माथ्याक घाल तर पुढे या. पुढे फोन करी मारे. सगळ्यांनी घालून आणि फाटल्यान राहा. पेडणे विकास मंच त्याच्या माध्यमातर्फे आमचे पायलट भाव आसा इतके वर्सां जसं पारंपारीक त्यांचो धंदो आहा आणि आज खंय तरी तांकां दिसता तो धंद्याक कमी येयलेलो आसा आणि जेन्ना आर्थीक दृश्ट्या जेन्ना फाटी पडटा तेन्ना खंय तरी मदत जावची एक हेल्मेट जी तेंची सुरक्षा करता ते तांकां दिवचें असो विचार येयलो. म्हजो चेडो जेन्ना हांगा भोंवलो दिसतना ताका दिसलें की पायलटांक तेंचे कडेन हेल्मेट आसा सारकें पोरणे आहा. तो म्हणून पप्पा म्हणून तांकां आमी एक हेल्मेट दिवया आनी तो विचार करून हांव आयज हे हेल्मेट दिल्लें आसा. आयज सांगपाचो एक विचार आहा की हे पायलट आहा हे एक आमचे समाजाचे अंग आसा आनी आयज म्हाका खबर आहा पयलीं म्हाजे बरोबर एक पेडणे आसा ठाकूर तेंच्या बरोबर हांवें खुबशें काम केलें त्या भागात पायलटा खातीर. पण आयज तेंच्या खातीर म्हाका अशें दिसता की आमी खंय तरी तांकां पावपाक जाय. समाजान तांकां जेन्ना ते फाटी आसा तांकां फुडें हाडपाक गरज आसा. तांकां आर्थीक मदत करपाची गरज आसा कारण हे जे पायलट हांगा आसा ते खंय तरी तेंचे गाडी ना अशें दूरचे जे हांगासर प्रवासी आसता बाजाराक लोक येता तांकां घरा पावयता सुरक्षीत. सो तांकां खंय तरी आमी मदत करची हो विचार करून आज दिलेलो आसा. तांकां फुडें जर अशी मदत आसा तर ते आमी पावतले कारण ते आसले एक समाजाचो अंग आहा ते फाटी आहा तांकां आमी मदत करपाचे प्रयत्न करतले. हे आमचे पायलट आसा ते पारंपारीक खूब वर्सां आपलो धंदो करता ताचेर तेंचो उदरनिर्वाह जाता. आयज ते खरें तर एक पेडणेकरांची शान आसा. आयज खूब कॉम्पिटिशन वाडला मार्केटान तरी तो आपलो जगपाचो तो प्रयत्न करता. सरकारानय आमी आयज तांकां एक हेल्मेट दिला. आमचे जे विकास मंचाचे अध्यक्ष डॉक्टर संजय गोरवोकर आसा इतल्याकूच ते रात दीस जेन्ना लोकांक सर्वीस दिता तेन्ना ते सेफ रावचे. ते तकलेक हेल्मेट घालून ते सेफ रावचे. तेंच्यांनी हेल्मेटाचो वापर करपाचो. कित्याक जेन्ना ह्या कमर्शियल बिजनेसान ते वता तेन्ना कोण तरी तांची घरा कडेन बायल भुरगीं वाट पळोवपाची तांचेर जबाबदारी आसता ती तांच्यांनी सेफ्टी रावचे. आपले जीवन सुटसुटीत दवरचे. जी भाड्याच्या माध्यमांतसून लोकांक येरादारी करता तांकांय तांच्यांनी सेफ्टी दवरचे आनी येणार जो काळ पावसाचो आसूं तांच्यांनी आपली गाडी सुरक्षीत सुशेगाद चलोवची ह्या हेल्मेट वितरणाच्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतसून त्यांच्या उर्वरीत जिवनाक हांव शुभेच्छा दिता. गोवा मॉडल टॅक्सी रेल्वे सेंट्रल कमिटीचो मेंबर आसा तर आयज पेडण्याच्या पायलटाच्या वतीन आयज आमचे डॉक्टर संजय गोरवान हे आमकां आमचे हे पळोवन आमकां हेल्मेटां दिल्यात तर ते सगळ्याच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता धन्यवाद म्हणटा आणि त्यांचे आभार व्यक्त करता आणि माझी 2 उतरां सोडटा. धन्यवाद. हांव चडांत चड तुमकां तुमच्या डॉक्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हेल्मेट दिल्या बद्दल आनी आमचे रिपोर्टर आहा तांकांय बी हांव देव बरें म्हणटा. असोच तुमचो सहकार आसचो हें हांव इतल्यान मागून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. विकास मंचाच्या वतीन डॉक्टराक रिक्वेस्ट करता की आता जशी त्यांनी हेल्मेट दिल्यात तशीच पुढे काळाची तांकां जी गरज आसतली की तेंचे काय मोटरसायकल कोणाक जुनी मोटरसायकल आहा जाल्यार नवीन घेवपाची जर आसा जाल्यार ती सुद्दां दोतोर मदत करतलो अशी मी दोतोराक रिक्वेस्ट करता. थँक्यू.